नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो युकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. पार्सेकर फूड्स युनिटा आड मोलेच्या पंचायतीन आस्थापन बंद करपाची नोटीस जारी केल्या म्हणून मालकान थळाव्यांची कागाळ केल्ल्यान लोकांचो कुळेच्या पुलीस चौकीचेर मोर्चो. दिवचले वाठारात बिबट्याचे भोंवप वाडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. वन खात्यान बिबट्याक धरपा खातीर पिंजरो लायलो आसलो तरी रातीचो गस्त वाडोवपाची केल्या मागणी. छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती व्हड उमेदीन मनयतात. अन्याय आड झुजपाक, आत्मसन्मानाक जगपाक आनी स्वराज्य साध्य करपाक हो दीस आमकां प्रेरणा दिता. आनी आतां खबरो विस्तारान. बेकायदेशीर रितीन काम करपी पार्सेकर फूड्स युनिटा आड मोलेच्या पंचायतीन दिल्ली परवानगी रद्द करून हे आस्थापन बंद करपाची नोटीस जारी केल्या उपरांत हे आंदोलन जालें. थळाव्या लोकांनी कुळेच्या पुलीस चौकीचेर मोर्चा काडल्या उपरांत पळसकट्टा वाठारांत तणाव निर्माण जालो. थळावी पंचायत वांगडी सांगता की युनिटाक लागून सबंद गांवांत घाण पातळ्ळ्या. हे इतकें हानिकारक जाला की गांवांत रोग पातळपाची शक्यता उक्तायल्या आनी आतां नवें मशीन हाडलां आनी ताचो मोठ्यान आवाज येयल्ल्यान खूब त्रास जाता. त्या खातीर दिल्ले परवाने पंचायतीन रद्द केले अशें सांगलें. तुम्ही गावचे पंच आणि आज तुम्ही लोकां वांगडा पुलीस स्टेशनार येयले. कितें त्रास जाता तुमकां अशें सामकें? सर वास म्हटल्यार सगळं सामको वास येता. आतां न्ही कितें न्यू कितें बसयला मिशीन तेचोय आमकां आवाज येता. त्याच लागून लोकां वांगडा बी हांव आसा. आनी आतां कितें पुलीस स्टेशनार पंचायतीन कितें एक्शन घेतलें? पंचायतीन तेचें कितें आशिल्लें पयलीं सुद्दां इलिगल सुद्दां आशिल्लें ते कॅन्सल सगळें केल्लेलें आसा. ताका शोकींग नोटीस धाडलेलें आसा. ओके, म्हणजे सगळें स्टॉप करपाक? स्टॉप. हय. ओके. पंचायत आनी फुडें ताका कसलें परमिशन तुमी ना दिवची ना. पार्सेकर फूड्स कंपनीन ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी थळाव्या लोकां आड पुलीस चौकीचेर कागाळ केल्या. त्या उपरांत पुलिसांनी जायत्या लोकांक चवकशी करपा खातीर आपयले अशें सांगतात. हे कृतीक लागून गांवांतल्या लोकां मदीं राग आयलो आनी उपरांत तांणी निशेध करून थेट कुळेच्या पुलीस चौकीचेर मोर्चा काडलो. थळाव्यान अशें सांगलें की ताका नोटीस काडला की 7 दिसां भितर ताणें ताचें सामान पॅक करचें. आयज आमी पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हटल्यार काल आमचेर सदानंद पार्सेकर तेणी आमच्या भुरग्यांचेर फॉल्स कंप्लेंट घायली की तेच्या भुरग्यांच्यान गाडी वाडयली म्हणून. हे तेणी बेजिकली आमकां फॉल्स कंप्लेंट हांगा दिली. तर आमी हांगा स्टेटमेंट दिवपाक हांगा पुलीस स्टेशनार आयले आनी 5-2 भुरग्यांक आमकां लेटरय धाडलेली पुलीस स्टेशना वयल्यान. म्हणून एक्झॅक्टली कशें आसलें तो आमचो गांव आमी ते भुरगे थंय जमलेले आनी ते आमी थंय उलयताले आनी तेगे तो एक गाडी आयली आनी तेणी थंय पार्क करून तो सायडीक गेलो आनी आमकां कांय खबर ना आनी आमच्या भुरग्यांचेर बेश्टे तेणी येवन हांगा कंप्लेंट घातली पुलीस स्टेशनार. पूण आतां फाटीं तुमी बोवाळ केल्लो, पंचायतीन कितें कारवाय केल्या तेची? पंचायतीन ऑलरेडी तेजी जी NOC आसा ती तेजी रिवोक केला आनी ऑलरेडी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक पंचायतीन लेटर धाडला. आनी हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा लागीं मागता की तांणी बेगींतल्या बेगीन तेजें कितें तुमी ताका लायसन ताका इश्यू केल्लें तेय तेजें रिवोक करचें इमिडिएटली एज पब्लीक ओपिनियन थ्रू. आनी जाता तितले बेगीन तेजें कितें हांगा जें एक्झिस्ट आसा तें बेगींतल्या बेगीन ताका सूट करचो. आमकां ऑलरेडी PI तेणी आमकां बरो कॉपरेट केला. PIन केला तशें आमचे MLA आसा, सगळे आमचे ZP जितले आमचे पॉलिटिशियन आमचे क्लोज बाय आसा ते आमकां सगळेच आमकां तेजो आमकां टेको आसा त्या बाबतीन. आनी हो जो इश्यू आसा जो मेरेन हो इश्यू तोंड जायना तो मेरेन आमचो जे लोक आसा ते कशे दोगी रावचे ना, कारण हो आमचो हेल्थाचो इश्यू आसा. तो आतां तुमचेर फॉल्स कंप्लेनी घालता, तुमी कितें ताका शिटकावणी बी दिवता? कोणाक कंप्लेंट घालता तुमचेर आतां अशें फॉल्स घातल्या? ना, आतां तुमच्या गांवान बिझनेस करून खंय तरी तुमचेरूच तो कंप्लेनी घालता? ना, ऑलरेडी आमी हेजेर तेणी आमकां आतां तो कंप्लेनी घालपाक स्टार्ट केला. हेजे पयलीं तेणी आमकां धमक्यो दिवपाक स्टार्ट केल्यो. आमकां कॉल्स येवन भुरग्यांक थ्रेटनिंग करपाक, तुमी ट्रान्सफर काडटा, हे करता ते करता. तेणी ऑलरेडी हेजे तेजे कितें आसलें तेणी ऑलरेडी चालूच केलें ऑलरेडी. म्हणून हांव ताका सांगपाक सोदता की तो जे आमच्या भुरग्यांचेर आयज गांवान आमचे करता हे ताका तो स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेता. आनी हे हांव न्ही, हांवें सगळे लोक सांगतले स्वताच्या पांयार आमच्या गांवान तो आमचेर जेन्ना 70-80 वर्सां जे आमी लोक थंय आयज आमची पिळ्यान पिळी ते आयज आमी ते रुजून आयला आनी त्या लोकांचेर तो आयज कंप्लेनी घालपाक लागला. म्हळ्यार तो स्वता खंय ना खंय त्रासान पडटलो. आतां तुमी म्हणटाले खंय तरी पंचायतीन ताका स्टॉप नोटीस काडूनय तेचें खंय तरी काम चालू आसा. तुमी परत पंचायती कडेन वयतले बी? ऑलरेडी आमी जे कितें मॅटर आसा ते आमी ऑलरेडी पंचायती कडेन काली आमी
सेक्रेटरीक सांगला, इवन आमी BDO कडेन उलयल्ले, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हो इश्यू आहा तो आमी ताका रेज केलो. सो ताका जे इमिडिएटली ताका पळय ऑलरेडी जे रिवोक लेटर आसा ते ऑलरेडी ताका मेन्शन केल्ले आसा की इमिडिएट सीज ऑल द कमर्शियल ऑपरेशन्स एट द प्रिमायसीस. ऑलरेडी ते मेन्शन केला की तेगे कितें प्रिमायसीस आसा ते ऑलरेडी सीज करा म्हणून विथीन इमिडिएट इफेक्ट. आनी सेकंड तेगे ते लायसन्स कितें आसा ते इमिडिएट सरेंडर कर म्हणून सांगला ताका पंचायतीन. बट तेणी ते केला काय ना ते आमकां खबर ना. म्हणून हे जे आयज ताका ते लेटर काडून ऑलमोस्ट 48 hours जाली आनी ताका 7 दीस दिला. कित्याक दिला की जे तेजे कितें थंय रेंडरींग प्लांट आसा तो ताका डिसलोकेट करपाक 7 दीस टायम दिला. आनी आमची एकूच मागणी आसा की बाबा जे तेजे कितें आसा तो कितें भायले कितें हाडून ते ट्रीट करतालो ते हे 7 दिसान तेगे भायले कांयच थंय येवपाक जायना. आनी जे कितें आसा तो डिसमेंटल करून जे कितें सामान ते करून आनी आमचे एकूच रिक्वेस्ट आसा कलेक्टरा कडेन, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, इवन पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन, तुमी तुमचो एक कोण तरी ते 1-2 मनीस दवरात. दिवचले, व्हाळशी, साश्टीवाडा आणि राधानगर या भागात बिबट्याचे भोव वाडिल्ल्यान थळ्यामदी भिरांत पाताळ्ळ्या. त्यांचे म्हणणे आसा जरी वन खात्यान बिबट्याक धरपा खातीर पिंजरो लायलो असलो तरी रातीची गस्त नजर ठेवप वाडोवपाची गरज आसा. मंगळारा दनपारा सुमार 12:30 वरांचेर राधानगरच्या भीमराव कांबळीक सुण्यांचो भुकपाचो आवाज आयलो. ते भायर आयले तेन्ना ताका बिबटो दिसलो. तेन्नाच गाडयेंतल्यान डिलिव्हरी बॉय आयलो. म्हणटकूच तो बिबटो आला शहरांतल्यान पळोवन गेलो अशें कांबळी हांणी सांगलें. हांगा कोनशाक ते बिबटो कसो दिसलो, थंय कुत्री भोंकताले ते पळयले जाल्यार आमी घरासूनच पळयले खिडकीसून, जाल्यार दिसलो तो मातसो असो. मागीर तो भायर येवपाचो आसलो तो, पण ते कितें जालें हे डिलिव्हरी बॉय येयलो थंयसून आमकां डिलिव्हरी दिवपाक येयलो तो. ताका पळोवन त्या स्कुटीच्या आवाजान तो भितर सरलो. मागीर ताका हांवें विचारलें थंय कितें पळयलें रे? हय आपूण पळयलो म्हण पळय आसलो कितें तरी अशें आनी धांवलो तो अशें. मागीर हांव ते वयर वचून फोटो मारपाचो केल्लो, पण तो येयलो म्हणटकूच तो धांवलो ताका पळोवन. रान खात्यान बिबटो धरपा खातीर पिंजरे घाल्ले असले तरी थळाव्या लोकांनी रातची गस्त आणि सादूरताय वाडोवपाची मागणी केल्या. सांजे वेळार ल्हान भुरगीं ह्या वाठारांनी खेळटात आनी ज्येश्ठ नागरिकांचो राबितो आशिल्ल्यान जाणटे लोक भोंवपाक भायर सरतात. वांगड्यान रान खात्याक प्रसार माध्यमांतल्यान लक्षांत हाडून गस्त आनी निरीक्षण वाडोवपाची विनंती थंयच्या रहिवाशांनी प्रसार माध्यमांक केल्या. हांगा आमचो आश्रम आसा ज्येश्ठ नागरिकांचो आनी आजूबाजूचो परिसर जो आसा तो बुशीस म्हणजे झाडी युक्त आसा. त्यामुळे बरेच जाणां म्हणजे हांगासर बरे जाणांनी पळयलां की बिबटो येता अशें म्हणून. आमचे CCTV कॅमेरा आसा पण आमचो तो लिमिटेड एरिया कवर जाता, त्यामुळे भितरले कांय कळना. तरी आसतना हांगासर जेन्ना काल दनपारा एकट्याक मेळ्ळो दिसलो बिबटो आनी काल जवळ 4-4:30 वरांचेर जेन्ना भुरगे काही अशे त्या बाजूक वताले ते अर्द्या वाटेक वचून परत धांवत आयले. फक्त तांकां विचारपाक म्हाका मेळूंक ना की बाबा नेमके केन्ना ते धांवले म्हणजे बाबा खरोच तेंच्यांनी पळयलां काय कित्या खातीर कोणी बेश्टे हुश घातले आनी ते धांवले अशें कांय कळूंक ना. पण अशा पद्दतीची गोश्ट हांगासर जाता. सगळे आमचे वृद्धाश्रम म्हणजे सगळे जाणटे आसात, त्यामुळे हांगासर मातसो ह्या एरियेन हो धोको चड आसा, कारण बिबटो आसा तो आनी बिबटो आसल्यामुळे तो वयरी चडूंक शकता. त्यामुळे तो एक भंय आमकां आसा. त्यामुळे कितें तरी जी यंत्रणा आसा तेंच्यांनी कितें तरी हांगासर मातशें योग्य ती कारवाई हांगासर करची अशी एक अपेक्षा आसा. काल म्हाजे कडेन न्हू फ्लिपकार्ट व्हरपाक रिटर्न व्हरपाक तो येयलो मनीस येयल्लो तो हांगा पयलीं तो कांबळेगेर येयलो. कांबळे येता म्हणसर ताका इतक्यान वाग दिसला आनी कांबळे भायर लावलो हांगासर. ते बिबटो वाग इतक्यान तो कांबळे सारको मद्दी तो येयलो. इतक्यान तो ते फ्लिपकार्ट वाड्याक पयलो आनी तो पळलो सकयल पळलो आनी तो पयलीं भियालो. तो भियालो मागीर तेणी दिलय आनी मागीर तो तसो येयलो पण ताका मातसो भंय दिसलो न्हू म्हणून अशें. कितल्यांक सुमार ही सारकी 12-20 जाल्ली सारकी तेन्ना. रातची ना दनपारची. तो आमच्या वाठारांत वाळशी मुळगांव बड्डे केल्या आमची सुजाव कॉलनी नायकनगर सगळ्याक तो भोवत आसता. आमचे वाळशेन आमचें घर म्हाजें थंय एका टायमार म्हाज्या आमचे म्हशी आसले गोठ्यान. म्हशींचे बारीक रेडू घातले पळय तेजो कान सुद्दां खाल्लेलो आहा.
म्हणून हांवें ते कमी केले दुधाचे धंद्याचे. आयज पर्यंत इतके तेंचो दहशत जाला बिबट्यांचो, भरपूर भंय जाल्लो आहा. असो दहशत घालता सबंद एरियेक, वाळशी, मुळगांव, ते लामगांव, परत आमचे हे एरिया. तेन्ना फॉरेस्टांनी हांगासर गस्त घालची, येवन रातचे चेक करचे. पिंजरो लायला, आयज 4 दीस जाले दिसता पिंजरोला, अजून भितर कितें ना. कुत्रे हांगा खूब आसले, हांगासले लोक सांगता स्थानीक कुत्रे कमी जायता, थंय तो कुत्र्यांचेर हल्लो करता. फाल्यां बारीक भुरग्यांचेरूय हल्लो करूं शकता. अशी दुर्घटना जावची न्हू म्हणून जाता की फॉरेस्टार हांगा लक्ष घालचो आनी तेची दर्शन सतत घडत रावले. आमच्या घरा कडेन तांकां बिबटो रातचो 11:30च्या दरम्यान दिसलो. तसेच दुसऱ्या दिसाय दिसलो आनी काल भर दनपारां 12:30-1च्या दरम्यान हांगा आमचे जे आसात आमचे कांबळी त्या भुरग्याक दिसलो. त्या खातीर ह्या भागान लोक भियाले. त्यानंतर राधानगर मंडळ जे आसा आमचे, त्या सर्व पदाधिकाऱ्यांनी एक काल सांजची म्हत्वाची बैठक घेतली आणि त्या संदर्भान वन खात्याच्या अधिकाऱ्यांक एक निवेदन सादर केलें. वन खात्याचे अधिकारी ह्या पयलीं बोड्ड्या म्हयनोभर बिबटो भोंवतालो, थंय तेंच्यांनी पिंजरो लायिल्लो आनी हांगा परत तो तेचो वावर वाडल्या कारणान काल परत हांगा राधानगरान पिंजरो लायिल्लो आसा. आणि सर्व लोकांनी ह्या भागातील भुरगे आसा तांच्यांनी मातशी काळजी घेवची, कित्याक जे वन्य प्राणी आसा ताचे काय सांगूं शकना. त्या खातीर सर्वांनी काळजी घेवची. तसेच वन अधिकाऱ्यांनी तत्परता दाखयल्ली असली तरी रातच्या वेळेच्या येवन हांगा त्यांनी गस्त घालची आणि सतत ह्या ग्रामस्थांच्या संपर्कात रावचे, जेणे करून ह्या गावातल्या लोकांची जी भीती आसा ती दूर जाता. आयज 19 फेब्रुवारी आमी सगळेच छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती व्हड उमेदीन मनयतात. अन्याया आड झुजपाक, आत्मसन्मानाक जगपाक आनी स्वराज्य साध्य करपाक हो दीस आमकां प्रेरणा दिता. आज गोंयांत साजरी केल्ली शिवजयंती पळयात. शिवाजीचो जल्म 19 फेब्रुवारी 1630 वर्सा शिवनेरी किल्ल्यात जालो. जिजामाता आनी शहाजी राजे ह्या वंशांतल्या जल्माल्लो हो एक राजा शुन्यातून विश्व निर्माण करता जालो. ताणें किल्ले जिखलेच न्हय तर लोकांची मनाय जिखली. आमच्या गोंया खातीर आनी कोंकणा खातीर शिवरायाचें नातें खूब लागींचें. जांचो दर्या तांचेच राज्य हें वळखून तांणी मराठा कवच उबें केलें. सिंधुदुर्ग, विजयदुर्ग आनी आमच्या नार्वेच्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो जीर्णोद्धार ह्या ताच्या कार्याची जिवंत उदाहरणां आमकां पळोवपाक मेळटा. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे आशीर्वाद अर्पण करतात. आयज हांगासर आमचो संतोष गावडे म्हणून एक बारीकसो मावळो जो स्वराज गोमंतक संघटने वांगडा सदांच आसता, तेणे एक जिद करून हांगासर मुर्ती आमचे शिवाजी महाराजची उबी करपाचो प्रयत्न केलो. तेणे केली सक्सेसफुली आनी फाटली काही वर्सां जाली तो एक थाटपणान हांगासर मोठो कार्यक्रम साजरो करपाचो आसता. खूब म्हयने जाले तेजे मनान आसले की एक आस्था आमचे जे स्कूल हांगासर न्यू जाल्ल्या थंयसरल्या भुरग्यांनी येवन हांगासर शिवजयंती साजरो करपाचें. आमी थंयसर म्हाका दिसता संतोशान 2-3 फावटी थंयसर गेले तेंचे मॅनेजर कडेन जे राजू खेडेकर जे सदांच कॉपरेटीव आसा आनी तेंचे कडेन उलोवचें न जालें. तेंच्यांनी टिचरींनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन ते भुरग्यांक आयज घेवन येले. आयज तुमी पळोवंक शकतले की तेंच्या हातीन अभिषेक जाले तेंच्या हातीन पुजा जाली. म्हणजे एक उत्सव साजरो एक भुरग्यांच्या हातीनसून उत्सव खंयचो साजरो करप तेच्या पेक्षा मोठी आनी खंयची म्हणजे बरें इतके कार्य जावं शकना. आनी आयज पळयत जाल्यार हांगासरले सगळे वाड्यावयलो लोक सुद्दां संघटीत आयिल्लो. शिवाजी महाराजचो उद्देश सदांच एकूच आसलो की सगळ्यांकी संघटीत हाडप. मूर्ती घालप आतां थोडे जाणां म्हणटात की सगळे कडेन मूर्ती घालता म्हणून, पण मूर्ती घालपाचो उद्देश एकूच आसता की थंयसरले ठरावीक लोक जे आसतात थंयसरले आजूबाजूचे लोक आसतात तांकां सगळ्यांकी संघटीत हाडपाचो प्रयत्न. आनी असो जो कार्य फुडें हेज्या वर्सा फुडल्या वर्सा
जिथे शिवभक्त उभे राहतात तिथे बंद पडते भल्या भल्यांची मती. अरे मरणाला कुणाची भीती, आदर्श आमुचे राजे शिवछत्रपती. मित्रांनो, शिवाजी महाराजांच्या भूमिकेत आपल्या समोर संवाद सादर करणार आहे कुमार श्रेयन काळोजी. कळंगुटे हांगा किया गाडीन ट्रान्सफॉर्मराक धपको दिल्ल्यान इन्स्टॉलेशनाचो उजो लागून गोबर जालो. अपघाताच्या वेळार 5 पर्यटक गाडयेंतल्यान प्रवास करताले. ट्रान्सफॉर्मर ज्वालामुखी जावन वयर वचच्या पयलीं सगळे लोक भायर सरपाक यशस्वी जाले. जाल्यार जखमी जाल्ल्या 2 प्रवाशांक वैजकी उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेल्या. गुजरातात नोंदणीकृत गाडी कळंगुटे हांगा वीज ट्रान्सफॉर्मराक धपको दिल्ल्यान उजो लागलो. उपरांत गाडी उबी आशिल्ल्या भाड्याच्या गाडयेक धपको दिलो आनी ताका लागून आनीक लुकसाण जालें. अपघाताच्या वेळार 5 पर्यटक गाडयेंतल्यान प्रवास करताले. तांकां किरकोळ दुखापत जाल्या म्हणून उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेले. अपघात जावच्या कांय खिणा आदीं किया गाडी वेगान वताली असो दावो लोकांनी केला. म्हापशा नगरपालिकेंत म्हत्वाच्यो फायली शेणटात आनी त्या खातीर नगर सेवकांक त्रास जाता, थळाव्यांक त्रास जाता. आतां कश्यो शेणटा आनी कित्याक शेणटात हाचेर नगरसेवकान बसका घेवपाची थारायल्या अशें कोमल डिसोजान सांगलें. अशें पयलीं म्हणटाले पण आतां अशें खूब फावटी जातालें. पण ह्या दिसांनी पयलीं म्हाजो तरी गायब जायनासलो, पण आतां फाटल्या दिसांनी की एक इन्कम कोणें तरी घातलें आनी तेणें म्हाका खबर ना, म्हाजे कडेन अप्रोच जावंक ना. ते म्हणपा लागले मॅडम तुका सद्दां त्रास दिवपाक कित्याक तुका, म्हणून ते स्वता येवन केलें. आनी एट लास्ट कितें जालें न्हू, हांगासर ते इन्कम जेन्ना हाडूंक येयलें तेन्ना तेजी हें ना तें ना तें ना. मागीर तेणें म्हाका ऑब्वियसली ताका परतून म्हाका येवचेंच पडलें म्हाजे कडेन. आनी तेणें म्हाका म्हटलें मॅडम तुका त्रास दिवचे पडटा म्हणून हांवेनूच इन्कमाक हांगासर एप्लाय केल्लें. तेन्ना म्हाजें आतां पळोवंक गेलें जाल्यार थंयसर ते आतां थंयसर म्हणटा की हें हाड तें हाड, तूंच मातशें पळय. तेन्ना हांव तेजो रिसीट घेवन हांगा आयलें पण तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की तेजीच फायल शेणल्या म्हणून. पण आतां कितें करतलें. मागीर दुसरे दिसा आनी एक कोण तरी म्हाका असं हेजो नॉट अ वॉर्ड मेंबर पण कोण तरी एप्रोच जालो की म्हाका एक टॅक्सी स्टँडाचेर इव्हेंट करपाक जाय म्हणपा लागलो. इव्हेंट म्हणजे ही वॉन्ट्स टू डू हीज मॉनोपोली ऑफ द बिजनस. कित्याक तेजो कार शोरूम आसा, ते मारुतीचो कामाक आसता. मागीर ती चली ती म्हाका म्हणून मॅडम म्हाका हेल्प कर, कित्याक म्हाका आपल्या बॉसान सांगलां की आपल्याक डिस्प्ले लावंक जाय टॅक्सी स्टँडार. सो हांवें ताका सांगलें सो एंड सो एप्लिकेशन तूं घाल आनी चल. आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी हांगासर उलोवन गेले आनी अमके दिसा तेंचो तो डिस्प्ले आसलो. पळय जाल्यार हांगा येवन काय ती फायलूच शेणली. प्रत्येक टायम फायली शेणटा कश्योच कळना म्हाका. हांगा आमकां हेजेर आतां हांव सांगतलें सगळ्या कावन्सिलरांक की आमकां हेजेर मिटींग घेवची पडटली, कित्याक आमची कामाच्यो फायली थोड्या कडेन डबल डॉक्युमेंट नासता कळ्ळें न्हू. ताका लागून आमी आतां इमिजिएटली मिटींग घेतली, कित्याक कितें तरी करूंक जाय. जेन्ना आमकां त्रास जाता तेन्ना आमकां कळटा की सामान्य म्हापशेकाराक कसो त्रास जातलो. कित्याक आमकां म्हापशेकाराची खूब हें येता की आमचे कडेन हांगा एकदां येयल्यार कामां जायना म्हणून. हितून आमचो सीओ खूब ट्राय करता स्टाफाक, पण हांवें नोका ती आमचे 20 वर्सां ती संवय जावन लागलेली आसा की आतां इंजीन हांवें कितलें चार्ज करता पळय तितले फावटी परत परत बंद करता, परत चार्ज करचें पडटा. कार्यकर्त्यांनी सांगलें की कितले दीस जाले की म्हापसा पालिकेंत फायल शेणटात म्हणून कागाळ आसा. हे पयशे उखलपाक हे फायली शेणटात म्हणून तांचो आरोप आसा. आनी दुसरें जर आतां अशें जालें जाल्यार पुलिशीत कागाळ करात. हय, म्हापसा म्युनिसिपालिटीन फायली गायब जाता हें प्रकरण खूब पोन्नेंच. खूब तेंप जालो की थंय फायली थंय ना आतां. आनी म्हाका पयलीं दिसलें तें भुताडकी बी जाता काय कितें, पूण म्हाका अशें दिसता की ती ही भुतां ती जिती ती भितरलीच कोण तरी आहा. आनी तें कित्या खातीर जाता आसतलें म्हणजे तितलें सोदपाक मागीर तांकां कितें मेळटा न्ही. ना जाल्यार समज फायली सहज काडून दिले जाल्यार जितलो डिले जाता तितलें चड मातशें वाडटा हेंचें कमिशन, अशें तें प्रकरण आहा. म्हणून म्हाका दिसता हाची दखल घेवंक जाय योग्य ती. आनी कोण हांव जर तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता कोणाची समज अशी फायल बी ना जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट करा. आमी वचून पुलिसांनी FIR घालया तांचेर. कित्याक गव्हर्मेंटाच्या रुला प्रमाणे जर फायल मेळना जाल्यार प्रत्येक सिटीजनाक रायट आसा वचून पुलीस कंप्लेंट करपाची फायल शेणयल्या म्हणून. आनी तांचे पुलिसेक कंपल्सरिली FIR दाखल करची पडटा. सो हाज्या फुडें जर अशी फायली ना जाता जाल्यार येवन सांगचें, आमी वचून सगळे जाण पुलिसेन FIR दाखल करचें.
फायली गायब जाता हें हांवें एक्चुली आयकलें जेन्ना म्हाजो फ्रेंड अमय कोरगांवकर जेन्ना हें जालो म्हणजे डेथ जावच्या पयलीं तेच्या पयलीं एक रोडाची फायल तेणें दिल्ली म्युन्सिपालिटीन आनी म्युन्सिपालिटी फायल दिली तेन्ना हांवें अमया कडसून आयकली एक गजाल की आमी मागीर तेन्ना झगडी बी केली म्युन्सिपालिटी आपली फायल ना कशी जाली म्हणून आनी ती आर्मानी खंय तरी फायल गावली रोडाची सो तेन्ना आयकलें म्हाका तें खबर नासलें आतां हांवें कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक स्टार्ट केल्या म्युन्सिपालिटीन सो म्हणलें की डिवेलपमेंट आमी कॉन्ट्रॅक्टर हांव कॉन्ट्रॅक्टर सो म्हणून हांव म्हापशा भायर करतालो एक्चुली कामां सो चडशे लोक म्हाका म्हणटा तूं कॉन्ट्रॅक्ट म्हापशा घेनाय सो हांवें म्हापशा घेवपाक चालू केली कामां आनी म्हापशा कामां घेवपाक केली आनी क्वॉलिटीची कामां दिवपाक म्हाजें काम क्वॉलिटीचें म्हणजे लायक पेवर्स घालता हांव ते आल्कॉन हुंडायचे घालता हांव सो हांव ते बिचोले जावं तारी कडले ते हाडून घालिना हांव सो जे घालता लोक पळय डुप्लिकेट हाडून ताका भंय पडटा आनी ते भियेतात कितें पयशे मागपाक जावं विचारपाक सो हांव जर क्वॉलिटीचें काम करता म्हाका भंय ना पयशांक सो अशें हांवें पयलें म्हणजे फायली एका ऑफिसान एका मेजार कमीत कमी 4-5 दीस 8 दीस म्हयनो अशें उरताले कित्याक उरता तें हांव नको सो वचून परत जागोवचें पडटा म्हाजी फायल थंय उरल्या म्हाजी फायल हांगा उरल्या म्हाजी फायल थंय उरल्या म्हाका सद्यान हांव एक सांगप म्हणजे हांव एक 9 वर्सां 9 म्हयने हांवें काम केलां मस्कट ओमानाक हांव सोडॅक्सो कंपनीन एज अ असिस्टंट पर्चेसींग ऑफिसर हांवें काम केलां आनी आमचे कडेन भायर म्हणजे चिंतता मस्कट आवट ऑफ इंडिया जें काम केलां हांवें आनी त्या जाग्यार आमी आमचे कडेन इतल्यो फायल आनी इतले आमचे कडेन आसताले सप्लायरांचे LPO करा ताका परचेस ऑर्डर करा इवन तुका तेंचे पेमेंटाचे पळय आमचे खूब माथ्यार आसताले आनी फायली आमचे कडेन केन्ना अशें मिस जावना आनी टायम टू टायम काम करताले सो म्हाका हांगा सदमाना की ह्या लोकांच्यो फायली उरता कित्याक उडीवाडा उजगांवात JCB मशिनान विजेच्या खांब्याक धपको दिवन 4 खांबे उडयले. विजेच्या तारांक लागून उजो कड्डाक पेटिल्ल्यान दोंगराळ भागात लागलो. ह्या उज्याक लागून काजू बाग नश्ट जाल्यात आनी शेतकारांक व्हड लुकसाण जालां. JCB मशिनाची टक्कर जाल्या उपरांत ड्रायव्हर JCB घेवन पळून गेलो. पूण वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी JCBचो पाठलाग केलो आनी उजगांव केळी हांगा आडोवपाक यश मेळयलें. दोंगराळ वाठारांत जाल्ल्या उज्याक लागून काजू बाग नश्ट जाल्यात आनी शेतकारांक व्हड लुकसाण जालां. सादारण 70 ते 80 हजाराचें लुकसाण जालां अशें महादेव प्रभून सांगलें. दनपर कितें जालें दनपारां हांगासर JCB वयतालें दिसता ते हांगासर हितून सामकें दान्न करून हे खांब्यार मारलो खांबो पडलो तो ते हांगासर वायरी रस्त्यार सगळ्यो आमकां रस्त्यार ताका लागून आमकां ते हे घेवंक मेळना जालें कितें मारपाक पालोवपाक लायटी खांबो पडोन तेजी किरण पेटोन तो उजो पेटलो लोकां काजीन गेलो. कितले खांबे मोडले आतां 4 खांबे काय 5 खांबे उलपाल्यो कितले खांबे मोडले काजी सगळ्यो उलपाल्यो आमचे आतां कांय ना काजीनी बुडोवन तुमची सगळी काजी उलपन गेल्यो 15 रुपया कांय ना आमी लागले काय बेंडले बी अर्देशी कितली खांबे मोडले आतां मोडल्या न्हू खांबे लायटी खांबे आतां म्हाका आसल्या वयर वचोंक ना पूण म्हणटात 5 खांबे मोडले. ओके आतां खांबे मोडून ते JCB पळय परते रिटर्न येयले आनी थंयसर आमी पयले अरे हे राव म्हटल्यार ते इतले नेटान गेले जाणा तूं ते खंय वयताले JCBन ते पात्रांव हांगासरलो खंय तो खंय तिस्का वयलो. आतां तुमकांय काजीचे लॉस केले मोठे प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात म्हाका 70-80 हजाराचें लॉस जाले वर्साचे मनोहर महादेव वर्सा तुका 70-80 हजार जाताले अंदू काजयो लागलेली बऱ्यो आनी बरें आसलें काजीचे चवर बी फकां बी येयली न्ही खंय मदीं फकां येयली म्हटल्यार हेणी सगळें खाल्लें घालें गांजेचो दिलीप म्हणटा ते गेले JCB ते मागीर पुलिसांनी थंय आडयलें ताका. आतां तूं कितें आर्थीक मदत बी करची म्हणटा कोणी हय आमकां आर्थीक मदत जायी न्हू नाल्यार कशें जातलें इतलें नुकसाण आतां रोपे म्हाज्या येदे म्हाज्या सकयल मोठे लागताल्यो काजी बऱ्यो कितें सगळो सत्यानाश जावन गेलो. कितल्यांक सुमार जाली ही घटना कितल्यांक सुमार जाली हे सरासरी 3:30 जातली म्हणजे हांव TV पळयतालो 3:30 जातली खो जालें आमगे भायर येवन तर आमी पळय जाल्यार JCB गेले पूण ते हे खांबे पडले तेजे ह्यो वायरी पळय आमकां भंय दिसूंक लागलो ते बरयतले आनी उजो पालयतलो कित्याक तांकां बी मागीर फोन वायरी करंट बी आसा न्हू आयकना जालो मागीर वाऱ्यांचो उजो आयकना जालो उपयोग ना जालो. सायडींचे त्यो खजनाचे त्यो मागीर आतां आमचे पण फूल चडश्यो गेला. सो JCBन 4 खांबे उडयले 4 खांबे उडयले JCBन आनी तो उजो पावलो वयर वयर घरां आसा वयर डोंगरार ना
सगळ्यो काजी काजी आहेत तुमचे काजी आमच्यो काजी आहा आनी मागीर आनीक वयर लोकांची आहा सो लॉस जालो तुमकां खूब लॉस जालो. PVC पर्रा फुटबॉल ग्राउंड अराडी ते साकवार आल्मेदा वाडो हांगाच्या हॉट मिक्सिंग रस्त्याचे आनी ब्युटिफिकेशनाच्या कामाचे उद्घाटन सोहळो आमदार मायकल लोबो, फादर पीटर गामा आनी पर्रा सरपंच डॅनियल लोबो हांच्या उपस्थितीन जाले. ह्या वेळार अधिकारी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार आमदार लोबोन सगळ्या लोकांचे आभार मानले ज्यांनी ह्या रस्त्याक रुंद करपाक आपलो जागो दिलो, जंय लोकांनी काम करपाक तेंको दिलो. ह्या उदरगतीच्या कामाक हातभार लायला तशेंच कंपनी आनी हेर संस्थांनी हातभार दिवन हे प्रकल्पाक तेंको दितल्यांचे आभार मानले. फादरान आमदाराची तुस्त केली. आणि ब्युटिफिकेशन ऑफ पार्रा विलेज आमच्या वांगडा आसा गांवचो पादिकार फादर पीटर गामा. फादर थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमिंग फॉर दीस फंक्शन. आमचो फादर बॅनी, सगळे इंजिनियर्स ऑफ PWD बाब वाल्के एंड कार्मीन एंड अदर्स, आमचे सरपंच बाब डॅनियल चंदू, सगळे वॉर्ड मेंबर्स जे हिंगा हाजीर आहा, डेप्युटी सरपंच LC आणि तुम्ही सगळे आनी कोमनिदाद ऑफ पार्रा बाब बेनेडिक्ट. काम सुरवात जाल्ले अबाउट 1 month बॅक आनी अ लॉट ऑफ पीपल हॅव कोऑपरेटेड आनी दुर्गा फाटी येयल्ली आहा कित्याक जो मेन रोड आहा रायट फ्रॉम शांतादुर्गा अप टू चर्चीच्या फाटल्यान जो आचागांव वयता त्या रोडाचेर गाडयो वाडलेल्यो आहा आनी जे लोक चलपाक येता सकाळी फुडें सांजचे आनी स्पेशली आमचे पोर्रीचे लोक जे चर्चीन येता, बाकीचे सांजचे पासोयेक म्हणून येता, तांकां एक बरी फुटपाथ जावची म्हणून आमी प्लॅनिंग केल्ले. आफ्टर हॉट मिक्सिंग फुटपाथीचें काम सुरवात जातलें आनी हितून क्रेडीट गोज टू ऑल द ओनर्स ऑफ द लँड ओनर्स हू आर ऑन द मेन रोड. तेंच्यांनी आपली दुर्गा फाटी व्हरपाक आमकां जागो दिलो. तशेंच कोमनिदादीन आपलो जागो दिलो वेरियस प्लेसीस शेतांनी रिटेनिंग वॉल बांदून रोड मातसो रुंदावपाक. आनी तेज्या वांगडा जे तेंचे टॅनंट आहा तेंच्यांनी आमकां कोऑपरेट केल्ले. आनी डेवलपमेंट जे आहा हे सगल्यांचें डेवलपमेंट, हे म्हाजे एकट्याचें न्हू, पंचायतीचें न्हू, हे पोर्रीच्या गांवच्या लोकांचें डेवलपमेंट. आनी जेन्ना गांव एक जाता डेवलपमेंट करपाक तेन्ना बरे वस्तू तुमकां दिसोंक येता. म्हाका दिसता हो आख्खो रोड फ्रॉम पार्रा चर्च अप टू आमचे लिंगाबाट देवस्थान, फ्रॉम पार्रा चर्च टू शिव मंदिर लिंगाबाट देवस्थान, हो बरो रोड जावपाचो आहा रुनायक. तेज्या वांगडा एक अबावट 7-8 कंपाऊंड वाला तरी उरल्या फाटी व्हरपाची. तेजे उपरांत मागीर फुटपाथीचें काम स्टार्ट जातलें. तितून ब्युटिफिकेशन लॅम्प्स येतले म्हणजे लायटी. तेजे मदेकात जी कंपाउंडां जितकी आमी मोडल्या तितली आमी पेंट करतले, तेका टायल्स लायतले, ब्युटिफिकेशन तिका झाडां लायतले. बोगनविला इज व्हेरी फेमस इन पार्रा, म्हणजे लोकांच्या कंपाउंडान लावप ती आनी तेजे भायर अशी येवप आनी फुलां येवप. तेचे भायर दुसरी आनीक झाडां जेका फुलां येता वेगवेगळे भाशेची ती लायतले आमी. आयज डांबरीकरण आणि ब्युटिफिकेशन हाच्या उत्कलनाक आमी आयज हांगा सगळे जमलेले आहा. हांव तुमचे सगळ्यांचे आयच्या ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता. आमकां खबर आसा की हो रस्तो चड बिजी जाल्लो आसा, कित्याक ह्या रस्त्यांसूनच आयज जे आसागांव म्हूण, अंजुना म्हूण, जावं शिवोले, जावं मोरजे वो आमचे आरांबोल, हे सगळे ट्रॅफिक चडशे ट्युरिस्ट जावं आमचे लोकल बसून ह्या रस्त्यान आयज वयतात. तेन्ना हांगासर हो रस्तो वाडोवपाची आनी तेका डांबरीकरण करपाची खूब गरज आसली. जेन्ना पंचायतीच्या लक्षान आनी आमच्या आमदाराच्या लक्षान येयले तेन्ना तेणेन तुरंत हो रस्तो घेवन तेचे सगळे काम चालू केले आनी आयज आमी अंतीम टप्प्यान तेचे डांबरीकरण करपाक आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आहा. हांव खरेंच तोखणाय करता आमच्या आमदाराची, कित्याक आमच्या पार्रा गांवांत जो कित्येक वर्सां तो येवच्या पयलीं डेव्हलपमेंट जावंक नासलो, उरलेलो, अधुरो आसलो,
तो तेणेन आपल्या विजनान आपल्या कार्यान आयज पर्रा गांवांत भरपूर असो डेव्हलपमेंट केल्लो आहा. टुगेदर फॉर पार्रा जेन्ना आमी म्हणटात सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन आमचे बोर्डीकार, आमचे गांवकार, आमचो कोमिदाद, पंचायत, MLA, वेरियस इन्स्टिट्यूशन्स आयज आमच्या वांगडा रेव्हरंड फादर पिटर गामा, आमचो पादिगार फादर पेनी, आमचो पातपूर आमच्या वांगडा आयज आसात. आनी कसलेंय काम जेन्ना आसता गांवचें काम तें आमकां कन्सल्ट करतात, आमकां एडवायस दितात, आमचेर आशिर्वाद घालतात आनी होच आशिर्वाद दर एक बोरीकाराचेर सदींच आसचो आनी आमचे लोकांचो विश्वास, लोकांचो कन्सेंट घेवन जे आमी डेव्हलपमेंट करपाक फुडें सरतात तें अशेंच आमची परंपरा पोररान उरची म्हणून हांव लोकांक आश्वासन दिता आनी मागता आमचे जितले डेव्हलपमेंट इनिशिएटिव्ज आसतले तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी करतले. लोकांक जाय ते ह्या गांवांत जातले. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.